दोळ्याआड मसणपाड ही ओपार तुम्ही ऐकली आसतलीच. हे म्हणीचो अणभव आशवे मांद्रेच्या मदला माजावयलो कोयर हाडून दिता. हांगा कोयर उडोव नाकात अशी सुचोवणी दिवपी बोर्ड पंचायतीन उबो केला. बरोबर त्या बोर्डा पोंदाच कोयराच्यो राशी केल्यात. गांवाचें नांव पेड्ड्यार करपी अशा लोकांचेर थळाव्यांनीच आतां नदर दवरपाची गरज आसा. पु ल देशपांडेचेच एक नाटक आसा, पुढारी पाहिजे नांवाचें. तेतूंतलें एक पात्र म्हणटा, तुमी एखाद्या गांवांत वतात जाल्यार गांव लागीं पावला हें कशें वळखुपाचें. कोयराच्यो घाणी घुट्टाणी येवपाक लागल्यो काय समजुपाचें गांव लागीं पावला. मागीर तो मनीस स्वता गांव नितळ करता. मदला माज आशवे मांद्रे पंचायत वाठारांत बेजबाबदार लोकांनी अश्योच कोयराच्यो राशी केल्यात. गांवांत सरतना ताच्यो घाणी सोंसच्यो पडटात. पूण थळावे भुंयपूत रुद्रेश म्हामल आनी रविराज पेडणेकाराक ही बुरशेपणां आनी बेशिस्त अजिबात मान्य जाली ना. तांच्यांनी नितळसाण केली. आयकात तांकां. आयज आमी ज्या जाग्यार आसा ही जागा म्हणजे आशवे आनी मदला मास हेचो जंक्शन आसा थंय ही जागा आसा. आर.डी. कलर हायस्कूल हे एक 50 ते 100 मिटराच्या अंतराचेर आर.डी. कलर हायस्कूल आसा. आनी हांवें बघता हय काय जाल्यार ह्या बऱ्या अशा निसर्ग सुंदर एरियेन ही कचऱ्याची घाण जाल्ली आसा. जबाबदारी कोणाची? प्रत्येक मनशाचीच आसा. तशीच जी आमची पंचायत आसा तेंची आसा. नोटीस बोर्ड लायल्लो आसा पूण तो नोटीस बोर्ड कोणाक दिसना जालो. आतांच आमी तो साफ केल्लो आसा आनी ह्या वाटेन शाळेंतली ल्हान ल्हान भुरगीं येतच वयतात. आमी तेंच्या फुडें काय उदाहरण घालून दिता की असोच कचरो हाडून उडयल्या कोयर हाडून उडयल्या जाता. आमचो जो भविश्य आसा तो काय प्रेरणा दिता आमी तांकां. त्या प्रत्येक माणसान विचार करपाची गरज आसा. कोयर हो प्रत्येक घराघरान जाता. आमचे पंचायतीन तसो बरो उपक्रम राबयला की आठवड्यांसून एकदां तेंची गाडी येवन घराघरांतल्यान तो कोयर व्हरता. पूण म्हाज्या हिशोबान तरी हो डेली व्हेल्ल्यार बरो जातलो. कित्याक एट सोर्स जर आमी तो कोयर टॅप करीत जाल्यार असो ह्या वेगवेगळ्या ठिकाणार हाडून लोक उडोवपा खातीर प्रवृत्त जावचे ना. प्रत्येका कडेन ही एकच विनंती करता की आपल्या घरांतलो कोयर जो आसा तसो रस्त्यार न उडयता. जबाबदारी पूर्ण तो हाताळा आनी आमचो जो मांद्रे गांव आसा तेची जी निसर्गाची जी सुंदरता आसा ती तशीच आमी जतन करची. जी जागा सध्या कचऱ्याची आगर जाल्लेली आसा. येता वयता लोक गाडयेंतल्यान काडटात आनी हे कचरो उडयतात. थंयसर पंचायतीन एक बोर्ड सुद्दां मारलेलो आसा की इथे कचरा टाकू नये म्हणून. पण तो बोर्ड सध्या झाडांच्या खांदीच्या पोंदा लिपला आणि तरी आसून सुद्दां लोकांची स्वता जबाबदारी आसता की अशा जाग्याचेर तरी उडोवंक जायना की ज्या जाग्यापासून हाकेच्या अंतराचेर जवळ जवळ 100-200 मिटराचेर एक शैक्षणीक स्थळ आसा ज्या जाग्याचेर भुरगीं येतात वयतात, भुरगीं शिकतात. त्या भुरग्यांक नाक मुठीन धरून शाळेन वचपाचो प्रवास करपाचो लागता. तर कितपत योग्य आसा ह्या लोकांनी स्वता विचार करपाचो. थंयसर कोयर उडोवपी कांय पालक सुद्दां आसतले. आपल्या भुरग्यांच्या बाबतींत सुद्दां असो जर प्रसंग जाता जाल्यार पालक काय करतले ह्यो तेंच्यांनी विचार करपाक जाय. प्लास्टीकचे पिशवे थंयसर उडयतात, जे वाऱ्याच्या वांगडा रस्त्यार येतात, जे कुत्रे आसत किंवा इतर प्राणी आसत ते काडटात, रस्त्यार फोडटात, सगळे कडेन घाण जाता. अक्षरशः दुर्गंधीयुक्त वातावरण आसा. आनी ह्या वातावरणान आमी खरंच भुरग्यांचो विकास करतो काय, भुरग्यांक शिक्षण दितो काय, तो प्रश्न आतां आमच्या फुड्यान पडलेलो आसा. सो पंचायत मंडळा कडेन विनंती आसा तेंच्यानी बेगींतल्या बेगीन ह्या जागेचोच असो न्हू तर मांद्रेन ज्या ज्या जाग्यांचेर कचऱ्याचे हॉटस्पॉट जाल्लेले आसात ते हॉटस्पॉट सध्या तरी बंद करपाचे. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365.